इंटरव्हेन्शन तुमकां जमता सारकी करपाक जाल्यार बस या राउंड टेबल करतल्या उलोया आनी तुमी सांगा तांकां आपोवपाक जाय कित्याक तुमी आपय अमरान म्हाका म्हणलें अमरान म्हाका बरें आतां म्हागे एक आयकता राव म्हागे हांव उलयता राव रे 19 मागीर मुखार सर पाळून काबार जावन 24 तारीख जावन केन्ना आमकां जाय सत्तावीस तारखेक बरें आसा फ्रायडे आसा सुजान 27 तारखेक बरें 27 तारीख म्हणलो आमगे रस्ते वेगळे आसा आयता हांव सांगता सगळ्याक विशेष तूं मानता मरे आमगेलो मुद्दो कोळसो आसा आमगेलो मुद्दो सगळ्यांलो कोळसो आसा आनी कोळशा आमगे भंय आसा कळ्ळें तुका सो आमी जे चित्ता न्ही तेय चित्ता हितून भितर ग्रुप बीप कांय ना आमी सगळे एकमतां आसा सो आमगेले दोनच सीट मान विशेष आमकां ह्यो एक्झिस्टींग जेटी आसा पळय ज्यो पयलीं कितें कंप्लेन गेल्यो न्हू तो विसरा त्यो आमी सगळ्यो विड्रॉ करपा रेडी आसा पूण आमगे मुद्दो कितें आसा मरे एक्झिस्टींग जेटी आसा तेजेर काम चालू जावनी आनी आनी जेटी एक्सपान्शन नाका आनी दुसरें म्हणल्यार हांगच्यान ओर वतलो पूण कितें येतलें तें सरकारान आमकां सांगचें एक बाजारकारांनी आनी सगळे एक एक्टिविस्ट तूं हांवूय हा ते अशी घेतलो की बाबा हें आमी घेवन वचचें पडटलें आमी डिस्कशनाक गेले पयर मागीर ते आमी हेणी कॉल आउट केले हेंका सपोर्ट करपाक गेले मेराबागाक सपोर्ट करपाक गेले तर हो इश्यू चालू उरलो आतां तूं म्हणटा त्या प्रमाणे हेका सांगला आनी बाबू सांगला हय हांव एग्री करता चूक जाली आमचे कडेन कारण रिप्रेझेंटेटिव्ह आमी सांगले ना म्हणून मागता रे हांव अशें ना रे सांगले ना म्हणून ती करता ती गोष्ट रॉंग म्हणपाक शकना बरें हांव उलयता म्हागे आयकोन घे पळय तुमी उलयता तेन्ना हांव उलयना हांवें केन्ना रे म्हाका म्हाका उलोवंक मरे अरे हांव उलोवंक रे उलोवंक मरे याक सांग म्हाका तुमी उलयता तेन्ना आमी तोंड घेतला अरे म्हाका कंप्लेन करता मरे अरे म्हाका उलोवंक आयकूंक 15 जीट नाका तर तुमकां नाका आनी दुसरी गजाल एक भंय हा तुवें सांगलो पळय न्ही हें तर तारकाराम फाल्यां काय आपल्या हॅरस करता म्हणून काडून तिसरी मनशां दिलें जाल्यार राव लिगाल येताले आनी आमकां शारा मारताले तेय विचार आमी केला म्हणल्यार तारकारा आमी धमकी दिना धंदो करपाक धमकी दिना तारकारा खंय धमकी दिला आमी धंदो करनात म्हणून जागो घेताना हाडयताले आमकां तर पोट भरपाक नाका आमी जागो घेता तेन्ना आमकां खबर आसलो जागो घेतो आमी हाडयताले जागो ना म्हणून तर आमी तेन्ना केलें जाल्यार आमचेंय पोट भरना आमी हांगसर पोट भरना मायनिंगाचेर आमकां मुखारय पोट भरप पद्दतशीर तुका जाय तशें न्ही पद्दतशीर आनी आतां बसून धंदो केलो तारकारा ते सांगपाचें बाबा हरेरावी करून न्ही धंदो न्ही तर बरे भशेन आनी दुसऱ्या तारकारा एक आमी मरे आमी दिवची पडटले तारकारा बाबा आमी तुजे बराबर धंदो करता आमी आसा तुजे बराबर धंदो करपाक पूण प्रोवायडेड आमकां कळसूं नाका गांवांतलो बारीक मनीस आसा आज एक्चुअली आमी म्युनिसिपालिटी भितर पयर आमी एक लेटर दिल्लें इन्स्पेक्शना लागून तेचे फाटल्यान कोण परत एक लेटर दिलें तेंका ते इन्स्पेक्शनाचें ऑब्जेक्शन आसा हें आसा तें आसा म्हणून मागीर ते इन्स्पेक्शन पोस्टपोन जालें सो 2 ग्रुप खंय तरी जाल्ले सो तेका लागून हांव आज परत म्हजे पर्सनल लेटर दिवपाक आयिल्लो की तें इन्स्पेक्शन करचें म्हणून
पूण हांगा कितें जालो, हांगा दुसरो एक ग्रूप आयलो आनी आमचे मदीं डिस्कशन जालें आनी फायनली वी केम टू एन कन्क्लुजन. दोगांयनी ग्रूप मेळोन एक कन्क्लुजन आनी एक्चुअली आमचे आनी तांचे डिमांड सेम आशिल्ले, फक्त रस्ते दुसरे आशिल्ले. सो आमी दोनूय ग्रूप मेळून आमी एक कन्क्लुजन काडलें की गुडीपाडवो जावन इन्स्पेक्शन करचें. थंय जॉयंट इन्स्पेक्शन म्हळ्यार सगळे लोक येतले गांवचे आनी त्या इन्स्पेक्शनाचेर कितें आसा तें पळोवन आमी मुखाल्ले आमचे स्टेप घेतले. सो इश्यू कितें आहा दोन्ही सायडीचे? सो इश्यू आमगे हांगा खामामळार ती जेटी आसा, ते 3 जेटी आसा थंय आनी कितल्योश्यो जेटी येवपाच्यो आसा, 11 जेटी. सो ताका लागून आमकां कांय खबर ना, लोकांक सगळ्या हितू दवरून डार्कनेसां दवरून ते काम चालू आसा. सो ताका लागून आमी इन्स्पेक्शन करचें म्हणून एक रिक्वेस्ट दिल्ली. सो ताका लागून आमी हांगा आयिल्ले. सो दुसरोय ग्रूप आयलो, आमचे उलोवप जालें. सो तांचेय सेम आमचेय सेम आसा. सो आमी दोगांयनी मेळून आतां एक हें केलां, आमी रिक्वेस्ट केला की पाडवो जावन हें करचें म्हणून. आनी ते थोड्यो तांच्यो एक्सपान्शन जें आसा, ज्यो एक्झिस्टींग 3 जेटी आसा ताजेर फूल ऑपरेशन कितें मायनिंग बिनींग कितें आसा तें जावचें. आनी तांचोय डिमांड आसा, आमचोय डिमांड आसा की आनी हाजे मुखार जेटी जावच्योय न्ही आनी कोणें परमिशनां दिवचीय न्ही म्हणून जेटी भितर. आनी दुसरो आमचो डिमांड की थंय फाल्यां जेटी जावन कितें येतलें वचपाचें हांगच्यान म्हणून तो आयरून वतलो, पूण कितें येतलें ते ताजेर आमकां क्लॅरिटी जाय. कितें कितें सामान येतलें तेजें आमकां लिस्ट जाय. अकॉर्डिंगली आमी थंय मुखार कशी कितें करप तें आमी प्लॅन करतले. आता मिसअंडरस्टँडिंग कितें जाल्लें दुसरे ग्रुप? मिसअंडरस्टँडिंग म्हणल्यार दुसऱ्या ग्रुपाक दिसलें की आमी कंप्लेन दिल्या की त्यो एक्झिस्टींग जेटी आसा त्योय बंद करच्यो. सो ताका लागून थोडे लोक ती जॉबा बिबा आसा तांचे जॉब वतले आनी लोकांक त्रास जातलो. एक्चुअली आमचें इंटेन्शन तशें नाशिल्लें. आमी 3 जेटी आसा ताजेर फूल मायनिंग ऑपरेट जावं कितेंय जावं कांयच प्रॉब्लेम ना, फक्त आनी वाडोवपा दिवप न्ही. सो आमी तांकां सांगलें की आमच्या ह्यो एक्झिस्टींग जेटी आसा ताजेर कांयच ऑब्जेक्शन ना, पूण हेचे मुखार आनी जेटी येवचे न्ही. सो तें तेंच्यांनी आयकलें, आमकांय तें पटलें, सगळ्यांक पटलें आनी सगळे आमी जॉयंटली मेळून वचून सीओ पासून आमी हें केलें, म्हळ्यार रिक्वेस्ट केलें. गेल्या तर हिस्ट्री पळयत जाल्यार फाटली 25 वर्सांची, तर आमचे कडेन ते 3 जेटी आसलेल्यो खामामळार आनी 4 जेटीचेर आमी हायप करून दाखयलें मायनिंगाचेर. त्या टायमार सगळ्यांक खबर आहा मायनिंग कशें चलतालें म्हणटे. आनी ते ह्यो 4 जेटी ते कंट्रोल करताल्यो. म्हणजे तेजे इतले तर धंदो करूंक मेळटा जाल्यार आनी 10 जेटी कित्याक जायो हे क्वेश्चन आमगेलो. हांगसर 10 जेटी येडून आमकां आयको येता ते प्रमाणे फक्त मायनिंग चलता म्हणून आयर्न ओर चलता. हांगसर आयर्न ओर चलतलो जाल्यार आनी 11 जेटी गरज ना. आयर्न ओर चलतलो जाल्यार आनी 11 मायनिंग जावच्यो, आनी 25 मायनिंग जावच्यो पडल्यो. गव्हर्मेंट सांगता आनी मायनिंग दिवपा ना म्हणून. फक्त स्टॉक कितें करून दवरला जाता काडटा म्हणून. तर ते काडटा, डम आहा तो काडटा म्हणून. डम काडटलो जाल्यार आमकां आनी 11 जेटीची गरज ना. ह्यो आहा त्यो जेटी चड जातल्यो. डम काडपाक पयलीं फूल फ्लॅज मायनिंग चलताल्यो तेन्ना आमी 4 हेंचे कंट्रोल करताले जाल्यार डंप ट्रान्सफर करपाक आनी जेटीची गरज ना. आमगे एकच म्हणणें आनी जेटी येता त्यो कित्याक येता त्यो सांगच्यो. आनी थंय आनी एक सेंटेन्स आसा थंय लोडिंग आनी अनलोडिंग म्हणून. तर लोडिंग केलें आमी जाल्यार अनलोड करपाक आमी क्वेश्चन मार्क आहा. अनलोड येता तें कितें येता हांगा आमकां कुडचडकारांक जावं आमच्या खामळकारांक आमकां खबर ना. बाबा लोडिंग आमी मानून घेतलें, इतलें पळयता आमी लोडिंग घालतें. अनलोड कितें येतलें तें आमकां खबर ना. म्हणजे आमकां सांगचें सरकारान म्हण जावं सो कॉल्ड लिडरान म्हण कॉन्ट्रॅक्टरान म्हण थंय आपूण अनलोड कितें करतलो तें एक जालें. आनी ह्यो ज्यो एक्स्ट्रा तूं जेटी बांदूंक सोदता त्यो गव्हर्मेंटान दिवप काय न्हू तेजें आमी मागीर उलयतले. तर त्यो घेता तूं त्यो कित्या खातीर घेता तितलेंच. म्हणजे तूं आतां ते 11 जेटी बांदून तेजेर कितें हाडटलो? भांगर हाडटलो, स्टील हाडटलो काय कितें हाडटलो? आमकां धंदो करपाचो प्रश्न. एक इश्यू असो आहा की आमी आतां खामळकार येयले त्या प्रमाणे ते म्हणटा की आमी जेटी बंद करूं सोदता. आमी जेटी बंद करूं सोदना. आमी तारकाराकय सांगूं सोदता आमी की आमी धंद्याचे आड येवपा येवनात. आमकां नाका तो कोळसांग जाल्लो. आनी दुसरी गजाल कोळशा बरोबर आमकां अनलोड कितें जातलें जें हार्मफूल आमकां लोकल लोकांक तें आमकां हार्मफूल जातलें काय ना तेजें आमकां विचार करून. सो आमकां सांग अनलोड करता तें कितें करतलो म्हणटे आनी लोडिंग करतलो तें कितें म्हणटे. लोडिंग करता म्हणजे आमी आतां इनडायरेक्टली कळोन गेलां की आयर्न ओर चलता म्हणून. अनलोड जाता तें कितें जातलें. तर आमगे एकच म्हणणें हरभरा कितें चला आनी वास्को कितें चला. वास्को गोंयकार कोण नात. गोंयकार तुमी एक रावंड मार जाल्यार गोंयकार दिश्टी पडनात. सगळे लोक भायलो म्हणल्यार थंय आतां तेंचे एवरेज आहा पळय न्हू ती डेथाची ती आमकां खबर ना. म्हागे एक दोतोर आहा थंय फ्रेंड 2 जाण. तर हांवें विचारलें तेणें सांगलें मॅक्झिमम जे डिसीज जाता त्यो ह्यो जाता म्हणून तें कार्बना वयल्यान जाता आनी तेजेर आमी पोट भरता म्हणून. तर म्हागे एकच म्हणणें तें जें कितें घडटा तें कुडचड्याक घडनाय. आमची वर्सां जालीं आतां हांव म्हाका दिसता म्हागे जालें म्हणून. आनी हांव चोना चड 10 वर्सां 15 वर्सां. तर म्हागे भुरग्यांक म्हाका दोळ मुखार येता. म्हागे भुरग्यांक आजून आतां तुज्या तात्यांच्या भायर सरता म्हणजे तो संवसार करचे पयलीं मरून वचपाचो. तेणें ते कार्बन तो घेवपाचो आनी तेजेर एक आहा खंयच्या दोतोरान ना खंय फिलोसॉफरान सांगचें गव्हर्मेंटान सांगचें की तो कार्बन वयता तेजें वखद आसा म्हणून मुखार. तेजें वखद ना
ते कार्बन तुगे लंग्सांक गेले की तेका काडूंक मेळना तेजे तितून जे रोग जावप तो 4%, 5%, 99% ना 100% तेणे मोरपाणे वचपाचो. सो आमी जे 60-70 वर्सां जगले तर हे भुरगे हे तर कमी जाल जायत. म्हाका दिसना 30 आनी 40 वर्सां काडटा म्हणून हे तेजे पयलीं मरून वचपाचे हे हेजेर म्हणजे आमगे ऑब्जेक्शन इतलें खबर आमगे 2 प्रस्न जेटी कित्याक बांदतात म्हणून सांगच्यो, अनलोड कितें करतात म्हणून सांगचे आनी धंदो करपाक आमी ऑब्जेक्शन कांय ना. कारण आमकां कुडचडेकारां पोट आमी पळयलां की आमी कुडचडे बाजार कसो चलतालो आनी आतां आमगे बाजारांत जशें कितें आतां आमी पोट भरनात. बाजारांत उबो रावलेलो कळटा सगळीं दुकान उक्ती करून बसतात. आयची दिसाची पोट भरपा खातीर बसतात. फ्युचरा भुरग्याला फ्युचर करपाक कोण धंदो करूंक ना. पयलीं आमी मुखार कितें करप म्हणून चिंत्ताले तर आज आमी बाजारकार बसल्या ते फक्त आयची पोट भरपा खातीर. मुखार फ्युचर दोळ मुखार ना आमच्या कारण जोडूं मेळना जाल्यार फ्युचर खंयची चिंतताले. आमी म्हणटाले खंय वर्सा एक बरी टूर काडूं हांगा वचोंक जाय थंय वचोंक कांय ना. फाल्यां नुस्तें व्हरप काय ना ते तांदूळ आज व्हरप काय ना आयचो विचार करचो पडटा म्हाका. म्हणूनच आमी रस्त्यार देवल्यात हे काम करपा खातीर. देव बरें करूं.